श्री अनंता मधुसूदना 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 पद्मनाभा नारायणा श्री अनंता मधुसूदना पद्मनाभ नारायणा श्री अनंता मधुसूदना पद्मनाभ नारायणा जगव्यापका जनार्दना जगव्यापका जनार्दना आनंद घना अविना सुमुखश्चैकदन्तश्च कपिलो गजकर्णकाः लम्बोदरश्च विकटो विघ्ननाशो गणाधिपाः धूम्रकेतुर्गणाध्यक्षो बालचन्द्रो गजाननाथ द्वादशेतान्नामानि पठे शृणुयादपि विद्यारम्भे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा सङ्ग्रामे शुभकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायते शुक्लाम्बरधरं विष्णुं श्रीवर्णं दुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तिः अभीप्सितार्थसिद्ध्यर्थं पूजितो ईश्वरासुरे सर्वविघ्नहरस्तस्मै गणाधिपते नमः सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके देवी नारायणि नमोस्तुते सर्वदा सर्वकार्येषु नास्त्येषां मङ्गलं मेढामृतिस्थो भगवान् मङ्गलायतनौरिः तदेव लग्नं सुनन्ददेव ताराबलं चन्द्रबलं तदेव विद्याबलं देवबलं तदेव लक्ष्मीपते ते गृगमस्मरामि यत्र योगेश्वर कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धराः तत्र श्रीविजयो भूतध्रुवानि त्रिमित्रम सर्वेश्वरम्भकार्येषु त्रयस्त्रे भुवनेश्वरा देवादिशन्दनसिद्धिं ब्रह्मेशानजनार्दना ॐ श्रीलक्ष्मीनारायणाभ्यां नमः ब्रह्मा सरस्वतीभ्यां नमः वायुभारतीभ्यां नमः उमा महेश्वराभ्यां नमः शुचिपुरन्दराभ्यां नमः वसिष्ठारुन्धतीभ्यां नमः दुर्गाय नमः क्षेत्रपालाय नमः वास्तुपुरुषाय नमः त्र्यम्बकाय नमः भयंकराय नमः माता पितृभ्यो नमः इष्टदेवताभ्यो नमः कुलदेवताभ्यो नमः ग्रामात् देवताभ्यो नमः स्थानात् देवताभ्यो नमः सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः सर्वेभ्यो गुरुभ्यो नमः सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमः प्रारंभकाले निर्विघ्नमस्तु शुभम शोभनमस्तु इष्टदेवता कुलदेवता सुप्रसन्ना वरदा भवन्तु नांतुले कसल कष्ट असलरी आमगेल कसल दुःख असलरी आमगेल जीवनांत ज्ञात अज्ञात दोष असलरी हे गुरु परंपरेचे अनुग्रहाने सकट धूर जत्ता म्हणल तसले आमकां गुरूंक गेले महत्व दाखोवन दिलें तसल स्वामी तंतुय ज्ञानाद्रते नैव मुक्तिः ज्ञानम नैव गुरुं गिना म्हणटाची आमगेलें जीवनांत आमकां ज्ञान म्हणल तसलें व्हड तें ज्ञान आमकां दिवचें गुरुपीठेन तसल ते गुरुपीठेन विशेष रूपाचेरी तांगेल ते दीक्ष जल नंतर देवालय आराधन करून घेवन गुरूंक गेलें कसल तें एक दिल्लें तसल उपदेशस तो शिरसा मान्य करून घेवन सगळे समाजाक उद्धार करून घेवन आमकां अनुग्रह केला तसल ते स्वाम्याले विशेष जावन आशिल्ले अनुग्रहान आमगेल समाजाचे कसं की आमगेले शिष्यवर्गान केलें तसलें शिष्य पापम गुरुर्हंती म्हणून म्हणटाच आमी केलें तसल कसं की एक कली प्रादुर्भावा दोशान आयिल तसलें दुख्खान करून घेवन सक्कड तें दुख्ख दूर जावका आमगेल समाजाक विशेष जावन आशिल्लें एक प्रकाश देवान अनुग्रह कोरका म्हणल खातीर जावन आमगेल स्वाम्यांक विशेष जावन आशिल्लें एक पुण्यक्षेत्र जावन आशिल्लें हरिद्वारां भितरी की एक दीक्ष दिवन घेवन आमगेल समाजाक पुनरपी एक विशेष जावन आशिल्लें सूर्योदया म्हणकेची आमकां अनुग्रह केलेले तसल स्वाम्याले आज जन्म नक्षत्र सगळे दिसांत प्रति दीस म्हणकेचे प्रातः काल दुखून तांगेल ते रात्री काल पर्यंत देवाला आराधन करून घेवन समाजाक उद्धार जावका म्हण देवाला मागून घेवन सगळेची देह देवाल खातीर आसकिना विशेष रुपाचेर आसकिना आमगेल समाजा खातीर देवाल सन्निधानाचेरी आराधना पूजन तशींची आमगेलें आयिल समयाचेरी आमगेलें ते पंचेंद्रिय पवित्र जावका आमी देवा पळोवन घेवन संतोष पावका देवाल कीर्तन जावका देवाल आराधन जातना आमगेल दोळे पवित्र जाताची देवाल कसं की स्तुती जातना आमगेल कान पवित्र जाताची आमी आयिल निमित्त आमगेलें जीवन पवित्र जाता म्हणून तसं चांग एक भावनेन करून घेवन हांगा अनुनित्य म्हणून म्हणजे त्या व्यास रघुपतीला आराधन करून घेवन सगळे समाजा खातीर मागील तसल स्वाम्याले जन्म नक्षत्राचें जसो आमगेलें कर्तव्य हें कसलें म्हळ्यार आमगेल स्वाम्याल खातीर आमी मागचें तांकां आरोग्य दिवका तांणी कसं की गुरुले उपदेशू मान्य करून घेवन सगळे समाजा उद्धार करतसची तांगेल ते अनुग्रहान करून घेवन आमगेल समाज धन्य जावका
आम्ही कोळणू कळणासी केलेलं केलं अपराध असलं रे आमगेल स्वाम्यान आमगेल वयर प्रीती दवरून घेऊन कसं की मातेव पुत्रा म्हणताची कसं ते पुत्राक विशेष रूपाचे रसकिना एक आवसू कसं अपराध असलं रे क्षम करून घेऊन उद्धार करत की तशी आमगेल स्वाम्यान आमगेल समाजाक उद्धार करू का म्हणून उद्देश दवरून घेऊन कसं की हांगा महाभारत पारायण जातस त्या संदर्भाचेर महाभारतांत येवत तसले विष्णू सहस्रनाम तसल त्या विष्णू सहस्रनाम एक विशेष जावन घेऊन तांकां वेदोक्त मंत्र अनुसंधान करून घेवन बृहती सहस्र म्हणून तसले मंत्राचेरी आयच्या दिसा हवन करचें म्हणून अशी स्वाम्या लागी आज्ञा घेवन हें प्रारंभ करता देवा कसं की आमगेले जिवनांत नाडी म्हणून तसलं मुख्य म्हणून म्हणतात त्या नाडीक प्रतिपाद्य जावन आसले 72,000 विशेष जावन आसले विष्णू सहस्रनामाचे एक वेदोक्त जावन आसले मंत्राचे हवन आयच्या दिसा करचे तरी तुगे देवा तुगेला प्रार्थना करून घेवन त्या सकड कार्यकर्त्याची हादेन करतना आमगेलें जीवनांत न वासुदेव भक्तानाम अशुभम विद्यते क्वचित काही कसं की एक देवाला आराधन केलं निमित्त त्या देवदालय अनुग्रहान करून घेऊन आमगेल जीवनांत अशुभ म्हणलें कसं नसतं त्या नाश जाता जन्म मृत्यू जरा व्याधी भयम नैवोपजायते म्हणून सांगला तसल त्या विष्णू सहस्रनामाचे आराधन केलं निमित्त आमगेल जीवनांत जन्म मृत्यू तशी जरा म्हणून तसल कसल भीतेस ती सक्कड दूर जाता म्हणून सांगला तसल त्या विशेष जावन आसले आज विष्णू सहस्रनामाचे बृहती सहस्राली हवन करता देवा तशी आता प्रातःकाल दुखून विशेष जावन घेवन तुगेल प्रिती कतरी अनेक शिष्यवर्गान उठ मेळून घेवन पवमाना सेवाई तुगेल चरणाचेर अर्पण करतसची रात्री कालाचेर विशेष जावन स्वाम्याल अनुग्रह कतरी विशेष जावन देवा लागी प्रार्थना करून घेवन स्वाम्या लागी प्रार्थना करून घेवन विशेष देवालय आराधन करताची ही सक्कड कार्य देवान चंदायर करून घेऊ का हाजी पुण्या फल हंत भाग्य जल समस्त शिष्यवर्गांक देवान प्राप्ती करून देऊ का स्वाम्यान विशेष जावन घेवन समाजावेर प्रीती दवरून घेवन कसले रूपाचे रसकिना अपराध केला री आमकां माफी करून आमकां अनुग्रह केला आणि मुखार सुंजल री स्वाम्याल मनान तुला इच्छे प्रकार चंद्ररूपाचेर आमगेल समाज चलता म्हण समाधान स्वाम्यान दिवन घेवन हें कार्य सकड चंदायर करून घेवन हाजी पुण्या फल सगळे समाज मेळचे तशें देवान अनुग्रह करूं का म्हण देवा लागी भक्तीन प्रितीन प्रार्थना करून येतात देवा कोण भितर भायर बनून भितर दवर आणि एक नमस्कार करा देवी वाच मजनेंद्र देवास्तां विश्वरूपा प्रशोदन्ति सानो मन्द्रेशमूर्जन्दुहाना धेनुर्वागस्मानुपसृष्टुतयितु संसृष्टन्दनमभयं समाग्रहणस्नव्यं दत्तामरणस्य मन्युः भियं ददा Da
सतगुरुना गुरु चरणों में चारों धाम मन पावन मेरो सतगुरुना गुरु चरणों में चारों धाम मन पावन मेरो सतगुरुना गुरु चरणों में चारों धाम गुरु ने मिटाई विषय वासना गुरु ने मिटाई विषय वासना गुरु ने जगाई भक्ति भावना गुरु ने जगाई भक्ति भावना गुरु निर्मल मेरो गुरु निष्कामा गुरु निर्मल मेरो गुरु निष्कामा गुरु चरणों में चारों धाम गुरु चरणों में चारों धाम मन पावन मेरो सतगुरुना गुरु चरणों में चारों धाम मन पावन मेरो सतगुरुना गुरु चरणों में वरदा भवन्तो हरे परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविन्दाय नमो नमः पितृपार्थोदनुतरः रत्र श्रीविजयो भूर्धवान् धर्मधर्मम सर्वेश्वारम्भकारेषु सेवनेश्वराः दिवादशन्तिर्ममेषां जनार्दनाः ॐ श्रीलक्ष्मी ब्रह्मादिभ्यां महावायुभारतीभ्यां महामामेश्वराभ्यां महाजगदराभ्यां महा वासुभ्यां भयंकराय महा इष्टदेवताभ्यो गुरुदेवताभ्यो महादानदेवताभ्यो महा सर्वेभ्यो देवेभ्यो माधवेभ्यो गुरुभ्यो सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो महा शुभम शोभनमस्तु इष्टदेवता गुरुदेवता सर्वप्रसन्ना भवन्तु यदेन्द्रियमुद्यमदामृष्णवातामुख्यं श्रीरामदूतं शिरसा नमामि इष्टं दैवं श्रीपतिः आचार्य श्रीमदाचार्य सन्तु मे जन्मजन्मनि देवालय प्रार्थना करून घेवची स्वामी पार्थसारथी सपरिवार तुगेल चरणांतून प्रार्थना करून घेता ती हांगा जसं की तुगेले इच्छेनं तशेंची हरिगुरू कृपेन एक चातुर्मास पूर्व काल चोलने तास त्या वेळाक चोलवेचे एक महाभारत संपूर्ण पारायण तशींची 5 दिसाक आमगेले संस्थान देशांगेले जन्म नक्षत्र एक आराधना कोरने तास ती आयजी देवाल अनुग्रह जावका म्हणल्या उद्देशान विशेष अभिषेक सगळं तशींची आजी व्हड जावन आशिल्ली एक सहस्रनाम ताजेंची ताका वेदमंत्र संयोजन करून घेवन प्रति सहस्र म्हणून घेवन अनुग्रह केला तसं ते प्रति सहस्राचे हवन तशींची सायंकालांत गुरुले अनुग्रह जावका म्हणून घेवन के सभा कार्यक्रम के सगळं करून घेऊन सगळे समाजा बरे जावका गुरुल कृप जावका असं सगळं एक संकल्प पसून घेऊन जबाबदार घेऊन सगळं आयजी साहें सेवा करता असत तशी आता चलतसने बृहती सहस्रनाम हवन ताका यजमान जावन घेऊन बसून घेऊन सेवा करतात सेवा तुम्ही प्रितीन स्वीकार करू का खंयचे एक संकल्पान ती जबाबदार तांकां दिल्या की ते तो अनुग्रह केले म्हणून कीर्ती चरणां घेऊ का मात्र नाही मुखार संजवचे सर्व कार्य जलारी चंदायांचे लोक घेऊन 5 दिसाक हंगाय विशेष बृहती सहस्रनाम हवन जाल्ले ताजेन जावका जरा अनुग्रह मेळ्ळो म्हळ्यार एक संतोष की अशी आमगेल्या स्वाम्यान मनांत तुवें सकीची व्हड हवन इत्यादी करता एक प्रेरणा दिवन करूंक घेतास हजेन करतना यज्ञ धर्म लोकांत वरच्यो तशींची एक चांग एक वातावरण निर्माण जावच्याक तुगेले दयेन जाता की यज्ञ केलो म्हणजे जाल्यार सगळे प्रपंचाक बर जाता म्हणून तें निरंतर जावन घेवन खंयचे रितीन यज्ञ जावका म्हणून घेवन जपयज्ञ आसा बरो थंयसर द्रव्य यज्ञ क्रिया यज्ञ ज्ञान यज्ञ जपयज्ञ हे सगळेची स्वामी एक कृपार करून घेवन यज्ञमय जीवन अनुग्रह करता आसत तशी एक संस्थाना पिठार बसून घेवन आमकां मलगड्यान दुखून दिलेली एक जबाबदारी तें आयच्या काळाक कशी जाता जनांक आमगेलें सगळी लौकीक जीवन कलिदोशान करतना तुगेले कडेन आकर्शण उण जावन घेवन संवसारीक मस्त तंत सुख की ना कसं की आस म्हणलें करून वचून घेवन तंत मागीर गुपसांग घेवन हें बाबा बाद हा म्हूण कळटाना
आमगेले जीवन मस्त सोर्नो देवा म्हणटाना जन्म आयात दुखून घेवन हरी गुरू कृपा जावका चांग जीवन कोरका चांग कार्य कोरका म्हणत तसले एक बोध आमगेले संस्थानाचे शिष्यवर्गांक वाडून येवका तशींच आमगेले स्वाम्यान कोणाकी आशिर्वाद दिला हे आत्ताय तुवें सत्य करून दिला तशें मुखार सुनय आमगेले समाजान देव धर्म आचार विचार घरकडे जावका जनने चांग एक विचार की चांग वातावरण के निर्माण जावन घेवन सुख दाम्पत्य जीवन संसारान चांग संतती इत्यादी अभिवृद्धी करून दिवचें तशेंच मागीर तसलें आज एक सकी आमगेले समाज संपत बरी जावन घेवन चांग उद्योग इत्यादी करून आसत जलारीची देवालय गुरुले दिकाडे तांगेले कार्यांत चिकेची सगळी फुरसोत ना म्हण जावन घेवन दूर जेता आसत जलारीची स्वाम्यान ते मना व्हरून घेवन तांकां कशी देवाल तिकडे आकर्शण करूं येता म्हणलें मना व्हरून घेवन गेल्ले तांगेले योग्यता हें अनुश्ठान करीत आसत देवा हें सर्व तुगेले प्रिती कारण जेवका कर्म केलें जाल्यार ताका सत्फल खंडीत आस न्ही कल्याण कश्चित दुर्गतीम तात गच्छति म्हूण सांगलां म्हणटाना ही एक वाट आमी कर्मांत बुड्डोवन आसत म्हणटाना कर्मबंधम प्रहास्यसी म्हूण घेवन चांग सत्कर्म केल्यार आमगेलें तें बंधना कारण जायना तिलें सुखानंदा कारण जाता म्हूण आसा तशी आयज दिसाक तुगे चरणांत करता आसलें सर्व सेवा प्रितीन स्विकार करून घेवन विशेश जावन घेवन स्वाम्यान गेले हे शरीरान जावका जाल्यार आरोग्य की मना शांती धैर्य सैर दिवन घेवन तांणी घेतिल्ले हातांत घेतिल्लें सर्व कार्य विजयप्रद करून जावचें मात्र न्ही आमगेले संसारांत बदल मस्त एक कळकळी प्रार्थना निरंतर आमी तुगेले चरणां करतात तेवें तुवें सत्य करून चलोवन दिवन घेवन शीघ्रात शीघ्र आमगेले मनोकामना तूं अनुग्रह केल्ले म्हळ्यार किर्ती चरणां घेवन बरें करून चलोवन दिवका म्हूण तुगेलें प्रार्थना करून घेता स्वामी इदं फलं मया दिवसा ತಂದು ವೈಭವದಿ ಬಂದು ಕುಳಿತ ವೇದರೂಪ ದೇವಾನಮ್ಮ ನಾರಸಿಂಹನು ವೇದರೂಪ ದೇವಾನಮ್ಮ ನಾರಸಿಂಹನು ಗಳಿದು ಶಾಂತನಾಗು ಎಂದು ಬೇಡಿದ ಪ್ರಹ್ಲಾದ ಬೇಡಿದ ವೈಶಾಖ ಮಾಸದಂದು ವೈಭವದಿ ಬಂದು ಕುಳಿತ ವೇದರೂಪ ದೇವಾನಂದ ಸಿಂಹನು ವೇದರೂಪ ದೇವಾನಮ್ಮ ನಾರಸಿಂಹನು ಅಸುರ ಹಿರಣ್ಯಗೆ ಮುಕ್ತಿಯ ಕೊಟ್ಟ ಕರುಳ ಬಗೆದು ಮಾಲೆಯ ಕಟ್ಟಿ ಅಸುರ ಹಿರಣ್ಯಗೆ ಮುಕ್ತಿಯ ಕೊಟ್ಟ ನಾರಸಿಂಹನನ್ನು ತಣಿಸಿ ಲಕ್ಷ್ಮಿ ಬಂದಳು ನಾರಸಿಂಹನನ್ನು ತಣಿಸಿ ಲಕ್ಷ್ಮಿ ತಂದಳು ಕೋಪದಿಂದ ಕುದಿಯುತ್ತಿದ್ದ ತಂದೆ ನಾರಸಿಂಹನ ಕೋಪದಿಂದ ಕುದಿಯುತ್ತಿದ್ದ ತಂದೆ ನಾರಸಿಂಹನ ಅಪ್ಪಿಕೊಂಡಳು ದೇವಿ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ದೇವಿಯು ವರಲಕ್ಷ್ಮೀ ದೇವಿಯು ವೈಶಾಖ ಮಾಸದಂದು ವೈಭವದಿ ಬಂದು ಕುಳಿತ ವೇದರೂಪ ದೇವಾನಮ್ಮ ನಾರಸಿಂಹನು ವೇದರೂಪ ದೇವಾನಮ್ಮ ನಾರಸಿಂಹನು
पाहुनी रघुनंदन सावळा लाजली सीता स्वयंवराला पाहुनी रघुनंदन सावळा पाहुनी रघुनंदन सावळा रक्षिदारती रम्य मंडपी जमले सारे तोर मंडली नक्षिदारती रम्य मंडपी जमले सारे तोर मंडली उभी जानकी जनकाजवळे उभी जानकी जनकाजवळे घेऊनी धवल फुलांची माला लाजली सीता स्वयंवराला पाहुनी रघुनंदन सावळा लाजली सीता स्वयंवराला पाहुनी रघुनंदन सावळा धनुष्याच्या दोर लावण्या धनुष्याच्या दोर लावण्या शूर पुरुष तो कोणी दजेना धनुष्याच्या दोर लावण्या शूर पुरुष तो कोणी दजेना काय करावे काय सुचेना काय करावे काय सुचेना न्याहाळी धरुणी श्रीरामाला लाजली सीता स्वयंवराला पाहुनी रघुनंदन सावळा पाहुनी रघुनंदन सावळा मुनिवराना मान देवोनी मुनिवराना मान देवोनी उठले रघुवीर हसे पाहुनी मुनिवराना मान देवोनी उठले रघुवीर हसे पाहुनी मनासारखे येता जोडूनी मनासारखे येता जोडूनी मनासारखे येता जोडूनी नाचते हर्षभराने मिथिला लाजली सीता स्वयंवराला पाहुनी रघुनंदन सावळा लाजली सीता स्वयंवराला पाहुनी रघुनंदन सावळा पाहुनी रघुनंदन सावळा पाहुनी रघुनंदन सावळा सुंदर ते ध्यान भैसे सिंहासनी सुंदर ते ध्यान भैसे सिंहासनी सुंदर ते ध्यान भैसे सिंहासनी
सिंहासनी सुंदरते ध्यान भैसे सिंहासनी वामांगी नंदिनी जनकाची वामांगी नंदिनी जनकाची सुंदरते ध्यान भैसे सिंहासनी सुंदरते ध्यान भैसे सिंहासनी
भक्तीच्या पूजनी मन लागो रे माझे गुरुवचनी मन लागो रे माझे गुरुदत्ताच्या चरणी दत्तनामाच्या कीर्तनी गुरुदत्ताच्या चरणी दत्तनामाच्या कीर्तनी गुरुभक्तीच्या पूजनी मन लागो रे माझे नमस्कार. आज आमगेले काशी मठाधिपती श्रीमद समयमिंद्र तीर्थ स्वाम्याले 41st जन्म नक्षत्राचे प्रमाण आयडियल आईस्क्रीम मानतकून आम्ही एक आयडिओ म्हणून इंटरनॅशनल रेंज आईस्क्रीम लॉन्च केला. तातूंत 125 ml 80 ml आणि 800 ml पॅकिंग करता. ते आजी हांगा येईल पुरा जनांक आमी दितची ते तुम्ही सगळ्यांनी आता इतले वर्सां आमकां 48 years तकून आमकां सपोर्ट केलेले म्हणकी आनीक तुमगेले सहकार तुमगेले पुरा सहकारण जावंका म्हणून रिक्वेस्ट करून घेता. ಹೂವಿನಲಿ ಕಂಡೇನ ಗೋವಿಂದನ ಹೂವಿನಲಿ ಕಂಡೇನ ಗೋವಿಂದನ ಮಾಲೆಯಲಿ ಕಂಡೆನ ಮುಕುಂದನ ಮಾಲೆಯಲಿ ಕಂಡೆನ ಮುಕುಂದನ ಹೂವಿನಲಿ ಕಂಡೆನ ಗೋವಿಂದನ
ವ್ಯಾಸರ ಭೂಪತಿಯ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿರೈ. ವ್ಯಾಸರ ಭೂಪತಿಯ ನೋಡುವ ಬನ್ನಿರೈ. ಕಾಶಿ ಮಠದ ಯತಿ ಸುಧೀಂದ್ರರು ಪೂಜಿತ. ಕಾಶಿ ಮಠದ ಯತಿ ಸಂಯಮೀಂದ್ರರು ಪೂಜಿತ. ವ್ಯಾಸರ ಭೂಪತಿಯ ನೋಡುವ
ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಇಕ್ಕ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ ಭಕ್ತಿ ಕೊಡುವಂತ ಭಾರತಿ ಕಾಂತ ಇಕ್ಕೋ ನೋಡಿರೆ ಚಿಕ್ಕ ಹನುಮಂತ
ಭಕ್ತಿನ ವೇದವ್ಯಾಸರೂಪಿ ಈ ಸುಧೀಂದ್ರ ಚರಣ ವೇದವ್ಯಾಸರೂಪಿ ಶ್ರೀ ಸಂಯಮೀಂದ್ರಾಂಗಿಲೆ ಚರಣಾಕ ಜೈ ಜೈ ರಾಮಕೃಷ್ಣ ಹರಿ ಜೈ ಜೈ ರಾಮಕೃಷ್ಣ ಹರಿ
डीडी आड्याने रंगा डीडी आड्याने ओडी ओडी बंदु हणिगे नीडी नीडी दिडिक्क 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 एंदु डीडी आड्याने रंगा डीडी आड्याने डीडी आड्याने रंगा डीडी आड्याने ओडी ओडी बंदु हणिगे नीडी नीडी दिडिक्क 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 ಎಂದು डीडी आड्याने रंगा डीडी आड्याने डीडी आड्याने रंगा डीडी आड्याने ಮರಕತ ನವರತ್ನ ವಜ್ರ ಹರಳುತೆತ್ತಿಸಿದ ದ್ಯುಮಣಿ ಮರಕತ ನವರತ್ನ ವಜ್ರ ಹರಳುತೆತ್ತಿಸಿದ ದ್ಯುಮಣಿ ಕಿರಣ ಮುಕುಟ ಧರಿಸಿದ ಶಿರದಲ್ಲಿ ಕಿರಣ ಮುಕುಟ ಧರಿಸಿದ ಶಿರದಲ್ಲಿ ಸರಿ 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 ಹಾಯ್ದು ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ರಂಗ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ಓ ರಂಗ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ರಂಗ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ಚಂದ್ರಶೇಖರ ಹಂಸವಾಹನ ಇಂದ್ರಾಜರಾಕಾಶದಲ್ಲಿ ಚಂದ್ರಶೇಖರ ಹಂಸವಾಹನ ಇಂದ್ರಾಜರಾಕಾಶದಲ್ಲಿ ದುಮ್ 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 ದುಂದುಬಿ ನುಡಿಸಿ ದುಮ್ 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 ದುಂದುಬಿ ನುಡಿಸಿ ಬಂದೆ ಇಕ್ಕೋ ಬಂದೆ ಬಂದೆನು ತಾ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ರಂಗ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ರಂಗ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ತಿರುಗಿ ಹೋಗಿ ನೀನು ಅಂತರಿಸಿ ದೂರದಿಂದ ಹಿಂತಿರುಗಿ ಹೋಗಿ ನೀನು ಅಂತರಿಸಿ ದೂರದಿಂದ ನಿಂತು ವಿಜಯ ವಿಠಲ ರಾಯನು ನಿಂತು ವಿಜಯ ವಿಠಲ ರಾಯನು ಧಿಮಿ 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 ಧಿಮಿಗೆನು ತಾ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ರಂಗ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ರಂಗ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ಓಡಿ ಓಡಿ ಬಂದು ಹಣಿಗೆ ನೀಡಿ ನೀಡಿ ದಿಡಿಕ್ಕ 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 ಎಂದು ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ರಂಗ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ಓ ರಂಗ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ರಂಗ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ರಂಗ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ ರಂಗ ಡೀಡಿ ಆಡ್ಯಾನೆ एक तारी संगे एक रूप झालो एक तारी संगे एक रूप झालो आम्ही विठ्ठलाच्या भजनांत नालो आम्ही विठ्ठलाच्या
राक अंकार नरसिंहा, राक अंकार नरसिंहा, दूर करी दुःख नरसिंहा, दूर करी दुःख नरसिंहा, हे नरसिंहा, हे नरसिंहा, लक्ष्मी नरसिंहा, उळ्ळाला चो देवू नरसिंहा, उळ्ळाला चो देवू नरसिंहा, हे नरसिंहा, हे नरसिंहा,
प्रह्लाद लक्ष्मी सहितर पिलो प्रह्लाद लक्ष्मी सहितर पिलो तू गेले दिव्य अनन्य मूर्ती तू गेले दिव्य अनन्य मूर्ती काल भैरव दर्शन दिवचो काल भैरव दर्शन दिवचो सुंदर दृश्य तू गेले कीर्ती सुंदर दृश्य तू गेले कीर्ती जगाची संकट दूर करी जगाची संकट दूर करी भक्ताली वैरी दयादवरी भक्ताली वैरी दयादवरी हे नरसिंहा हे नरसिंहा लक्ष्मी नरसिंहा उಳ್ಳाला चो देऊ नरसिंहा उಳ್ಳाला चो देऊ नरसिंहा उಳ್ಳाला चो देऊ नरसिंहा फाल्गुण बौळ तदिगे दिवसो फाल्गुण बौळ तदिगे दिवसो ब्रह्मरथोत्सव भक्तांक हरुषो ब्रह्मरथोत्सव भक्तांक हरुषो लक्ष्मी नारायण विठ्ठल देवांक लक्ष्मी नारायण विठ्ठल देवांक पूज अभिषेक उत्सव वरुषो पूज अभिषेक उत्सव वरुषो इष्टार्थ दिवचो श्रीनिवासो इष्टार्थ दिवचो श्रीनिवासो श्रीदेवी भूदेवी हृदयवासो श्रीदेवी भूदेवी हृदयवासो हे नरसिंहा हे नरसिंहा लक्ष्मी नरसिंहा उಳ್ಳाला चो देऊ नरसिंहा उಳ್ಳाला चो देऊ नरसिंहा उಳ್ಳाला चो देऊ नरसिंहा भक्ताले संकट हरण कोरुक भक्ताले संकट हरण कोरुक गुंजेरी आईला अवतारू घेऊनो गुंजेरी आईला अवतारू घेऊनो विष्णू स्वरूपी नरहरी रूप विष्णू स्वरूपी नरहरी रूप दूतानी जगत्य पाप दूतानी जगत्य पाप बाल प्रह्लादाक रक्षण केल्लो बाल प्रह्लादाक रक्षण केल्लो न्याय धर्म शिक्षण दितलो न्याय धर्म शिक्षण दितलो हे नरसिंहा हे नरसिंहा लक्ष्मी नरसिंहा उಳ್ಳाला चो देऊ नरसिंहा उಳ್ಳाला चो देऊ नरसिंहा उಳ್ಳाला चो देऊ नरसिंहा दूर करी दुःख
ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರನೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರನೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರವೇಲ ಪುರದ ಚೆನ್ನ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರವೇಲ ಪುರದ ಚೆನ್ನ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರನೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರನೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರವೇಲ ಪುರದ ಚೆನ್ನ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರವೇಲ ಪುರದ ಚೆನ್ನ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರನೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರನೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ಆನಂದ ಬೇಗ ಬಾರೋ ಆನಂದ ಆನಂದ ಬೇಗ ಬಾರೋ ನಂದನ ಕಂದ ಮುಕುಂದ ಬೇಗ ಬಾರೋ ನಂದನ ಕಂದ ಮುಕುಂದ ಬೇಗ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರನೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರನೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರವೇಲ ಪುರದ ಚೆನ್ನ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರವೇಲ ಪುರದ ಚೆನ್ನ
ವರನೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ಮೇಘ ಬಾರೋ ವರನೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ಜಯ ವಿಜಯ ಸಾಜಯ ಮೇಘಬಾರೋ ಜಯ ವಿಜಯ ಸಾಜಯ ಮೇಘಬಾರೋ ಹುರಗಾದ್ರಿ ನಿವಾಸ ಹಯವದನ ಬೇಗ ಬಾರೋ ಹುರಗಾದ್ರಿ ನಿವಾಸ ಹಯವದನ ಬೇಗ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರನೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ಬಾರೋ ವರನೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರವೇಲ ಪುರದ ಚೆನ್ನ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರವೇಲ ಪುರದ ಚೆನ್ನ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರನೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ಬಾರೋ ಬೇಗ ಬಾರೋ ವರನೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ವರನೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ ವರನೀಲ ಮೇಘವರ್ಣ हम गेलो देवु श्री व्यास रघुपती स्वामी हम गेले श्री सुधींद्रयती स्वामी हम गेले श्री संयमींद्रयती हम गेलो देवु श्री व्यास रघुपती स्वामी हम गेले श्री सुधींद्रयती
योरे योरे वेंकटेशा नाव तू गेले श्रीनिवासा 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 नामस्मरण भाग्य दी तू हाव तू गेलो चरण दासु नामस्मरण भाग्य दी तू हाव तू गेलो चरण दासु नामस्मरण भाग्य दी तू हाव तू गेलो चरण दासु योरे योरे देवा योरे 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 वेंकटेशा नाव तू गेले श्रीनिवासा योरे योरे वेंकटेशा नाव तू गेले श्रीनिवासा कोर्टारी ते खडगू घेऊन रबलो मंगलपुरांतू येऊन कोर्टारी ते खडगू घेऊन रबलो मंगलपुरांतू येऊन राख सदा भय दीवनो राख सदा भय दीव राख सदा भय दीवनो राख सदा भय दीव योरे योरे देवा योरे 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 वेंकटेशा नाव तू गेले श्रीनिवासा योरे योरे वेंकटेशा नाव तू गेले श्रीनिवासा भक्तांची री कितली दया भक्ता वैरी दवरी माया भक्तांची री कितली दया भक्ता वैरी दवरी माय भक्तांची री कितली दया भक्तांची री कितली दया भक्ता वैरी दवरी माय चरण तू गेले पावन सदा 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 योरे योरे देवा योरे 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 वेंकटेशा नाव तू गेले श्रीनिवासा योरे योरे वेंकटेशा नाव तू गेले श्रीनिवासा देवु वीर वेंकटेशु भक्त हृदय कमल वासुदेव वीर वेंकटेश देवु वीर वेंकटेशु भक्त हृदय कमल वासुदेव वीर वीर वेंकटेशु भक्त हृदय कमल वासुदेव वीर वेंकटेश भक्त हृदय कमल वासु दूर करी दुःख दोष दूर करी दुःख दोष दूर करी दुःख दोष दूर करी दुःख दोष
वारि जलयपते वारि जनाभने वारि भवपित वारि जनेत्रने वारि
ಸಾನುರಾಗದಿಂದ ಹರಿಯ ತಾನೇ ಸೇವೆ ಮಾಡುತ್ತಿಹಳು. ಸಾನುರಾಗದಿಂದ ಹರಿಯ ತಾನೇ ಸೇವೆ ಮಾಡುತ್ತಿಹಳು. ಏನೋ ಧನ್ಯಳೋ ಲಕುಮಿ ಎಂಥ ಮಾನ್ಯಳೋ. ಓ, ಏನೋ ಧನ್ಯಳೋ ಲಕುಮಿ ಎಂಥ ಮಾನ್ಯಳೋ. ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಭೃತ್ಯರಿರಲು ಹಾಟಕಾಂಬರನ ಸೇವೆ. ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಭೃತ್ಯರಿರಲು ಹಾಟಕಾಂಬರನ ಸೇವೆ. ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಭೃತ್ಯರಿರಲು ಹಾಟಕಾಂಬರನ ಸೇವೆ. ಸಾಟಿ ಇಲ್ಲದೆ ಮಾಡಿ ಪೂರ್ಣ, ಸಾಟಿ ಇಲ್ಲದೆ ಮಾಡಿ ಪೂರ್ಣ. ನೋಟದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿಹಳು. ಸಾಟಿ ಇಲ್ಲದೆ ಮಾಡಿ ಪೂರ್ಣ. ನೋಟದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಿಹಳು. ಏನೋ ಧನ್ಯಳೋ ಲಕುಮಿ ಎಂಥ ಮಾನ್ಯಳೋ. ಓ, ಏನು ಧನ್ಯಳೋ ಲಕುಮಿ ಎಂಥ ಮಾನ್ಯಳೋ. ಛತ್ರ ಚಾಮರ ವ್ಯಜನ ಪರ್ಯಂಕ ಪಾತ್ರ ರೂಪದಲ್ಲಿ ನಿಂತು. ಛತ್ರ ಚಾಮರ ವ್ಯಜನ ಪರ್ಯಂಕ ಪಾತ್ರ ರೂಪದಲ್ಲಿ ನಿಂತು. ಚಿತ್ರ ಚರಿತ ನಾದ ಹರಿಯ, ಚಿತ್ರ ಚರಿತ ನಾದ ಹರಿಯ ನಿತ್ಯ ಸೇವೆ ಮಾಡುತ್ತಿಹಳು. ಚಿತ್ರ ಚರಿತ ನಾದ ಹರಿಯ ನಿತ್ಯ ಸೇವೆ ಮಾಡುತ್ತಿಹಳು. ಏನು ಧನ್ಯಳೋ ಲಕುಮಿ ಎಂಥ ಮಾನ್ಯಳೋ. ಏನು ಧನ್ಯಳೋ ಲಕುಮಿ ಎಂಥ ಮಾನ್ಯಳೋ. ಸರ್ವತ್ರ ದಿವ್ಯಾ
ಪ್ರಾಪ್ತನಾದ ಸರ್ವದೋಷ ರಹಿತನಾದ ಸರ್ವಾದಿವಂದ್ಯ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಸರ್ವಾದಿವಂದ್ಯ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಸರ್ವಕಾಲದಿ ಸೇವಿಸುವಳು ಸರ್ವಾದಿವಂದ್ಯ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಸರ್ವಕಾಲದಿ ಸೇವಿಸುವಳು ಏನು ಧನ್ಯಳೋ ಲಕುಮಿ ಎಂತ ಮಾತೋ ಏನು ಧನ್ಯಳೋ ಲಕುಮಿ ಎಂತ ಮಾತೋ ತಾನುರಾಗದಿಂದ ಹರಿಯ ತಾನುರಾಗದಿಂದ ಹರಿಯ ತಾನೇ ಸೇವೆ ಮಾಡುತ್ತಿಹಳೋ ಏನೋ ಧನ್ಯಳೋ ಮೀ ಎಂತ ಮಾನ್ಯಳೋ ಏನು ಏನೋ ಧನ್ಯಳೋ ಏನೋ ಧನ್ಯಳೋ ಲಕುಮಿ ಎಂತ ಮಾನ್ಯಳೋ. ಹರಿ ಕುಣಿದ ನಮ ಹರಿ ಕುಣಿದ ಹರಿ ಕುಣಿದ ನಮ ಹರಿ ಕುಣಿದ ಅಕಣ ಹರಿ ಕುಣಿದ ಹರಿ ಕುಣಿದ ನಮ ಅಕಳಕುಣಿದ ನಮ ಹರಿ ಕುಣಿದ ಹರಿ ಕುಣಿದ ನಮ ಹರಿ ಕುಣಿದ ಅಕಳಂಕ ಚರಿತ ಅಕಳಂಕ ಚರಿತ ಮಕರ ಕುಂಡಲಧರ ಸಕಲರ ಪಾಲಿಪ
ಕುಣಿದ ನಮ ಹರಿ ಕುಣಿದ ಹುಟ್ಟಪಟ್ಟಿಯ ದಟ್ಟಿ ಇಟ್ಟ ಕಂಚಿಯ ಧಾಮ ಹುಟ್ಟ ದಟ್ಟಿಯ ಗಟ್ಟ ಇಟ್ಟ ಕಂಚಿಯ ಧಾಮ ದಿಟ್ಟ ಮಲರ ಗಂಡ ಹರಿ ಕುಣಿದ ದಿಟ್ಟ ಮಲರ ಗಂಡ ಹರಿ ಕುಣಿದ ಹರಿ ಕುಣಿದ ನಮ್ಮ ಹರಿ ಕುಣಿದ ಹರಿ ಕುಣಿದ ನಮ್ಮ ಹರಿ ಕುಣಿದ ಪರಮ ಭಾಗವತರ ಏರಿಯೊಳಾಡುವ ಪರಮ ಭಾಗವತರ ಏರಿಯೊಳಾಡುವ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಹರಿ ಕುಣಿದ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಹರಿ ಕುಣಿದ ಹರಿ ಕುಣಿದ ನಮ ಹರಿ ಕುಣಿದ ಹರಿ ಕುಣಿದ ನಮ ಹರಿ ಕುಣಿದ ಮಕರ ಕುಂಡಲದರ ಹರಳಲೆ ಚತಲರ ಪಾಲಿಪ ಹರಿ ಕುಣಿದ ಹರಿ ಕುಣಿದ ನಮ ಹರಿ ಕುಣಿದ ಹರಿ ಕುಣಿದ ನಮ ಹರಿ
ಧನ್ಯ ಜಲ್ಲೆ ಜೀವನ ಗುರು ಸ್ಮರಣೇನ, ಧನ್ಯ ಜಲ್ಲೆ ಜೀವನ ಗುರು ಸ್ಮರಣೆ. ಯಾದವೇಂದ್ರ ಜೈ ಜೈ, ಸದ್ಗುರು ರಾಘವೇಂದ್ರ ಜೈ ಜೈ. ಗುರು ಬ್ರಹ್ಮ ಗುರು ವಿಷ್ಣು ಗುರು ಮಹೇಶ್ವರ ಸರ್ವವೇದ ಮಣತಾ. ಗುರು ಬ್ರಹ್ಮ ಗುರು ವಿಷ್ಣು ಗುರು ಮಹೇಶ್ವರ ಸರ್ವವೇದ ಮಣತಾ. ಗುರು ತೋ ಆಸು ಗುರು ಸರ್ವೇಶು, ಗುರು ತೋ ಆಸು ಗುರು ಸರ್ವೇಶು. ಸರ್ವ ಜಗಾಕ ಗುರು ಜ್ಞಾನ ಪ್ರಕಾಶು, ಸರ್ವ ಜಗಾಕ ಗುರು. ಸದ್ಗುರು ಜ್ಞಾನೇಂದ್ರ ಜೈ ಜೈ, ಓಂ ಗುರು ಯಾದವೇಂದ್ರ ಜೈ ಜೈ. ಶ್ರೀ ಗುರು ಉಪೇಂದ್ರ ತೀರ್ಥ ಜೈ, ಶ್ರೀಮದ್ ರಾಜೇಂದ್ರ ಜೈ ಜೈ. ಸದ್ಗುರು ವಿಷ್ಣು ತೀರ್ಥ ಜೈ ಜೈ, ಓಂ ಗುರು ಸುರೇಂದ್ರ ತೀರ್ಥ ಜೈ. ಶ್ರೀ ಗುರು ವಿಭೂದೇಂದ್ರ ಜಿತ ಜೈ, ಕಾಶಿ ಮಠಾಧೀಶ ಜೈ ಜೈ. ಮಠಾಧೀಶ ಜೈ ಜೈ, ಕಾಶಿ ಮಠಾಧೀಶ ಸರ್ವೈ ಮಹಾನ್. ಕಾಶಿ ಮಠಾಧೀಶ ಸರ್ವೈ ಮಹಾನ್. सोडिरे अज्ञान करी संकीर्तन गुरु नाम तेंची नित्य संजीवन. सोडिरे अज्ञान करी संकीर्तन गुरु नाम तेंची नित्य संजीवन. शांति समाधान गुरु कृपेन, शांति समाधान गुरु कृपेन. गुरु नाम स्मरण अमृत पान, गुरु नाम स्मरण अमृत पान. सद्गुरु सुमतीन्द्र जय जय, ओम गुरु वसुतीन्द्र जय जय. श्री गुरु भुवनेन्द्र जय जय, श्रीमद् वरदेन्द्र जय जय. सद्गुरु सुकृतेन्द्र जय जय, ओम गुरु सुधीन्द्र तीर्थ जय. श्री गुरु संयमीन्द्र जय जय, काशी मठाधीश जय जय. काशी मठाधीश जय जय, काशी मठाधीश सर्वै महान. काशी मठाधीश सर्वै महान. धन्य जल्ले जीवन गुरु स्मरणेन, धन्य जल्ले जीवन गुरु स्मरणेन. काशी मठाधीश सर्वै महान. काशी मठाधीश सर्वै महान. घटिका जलदि निंತ ಶ್ರೀ ಹನುಮಂತ, ಶ್ರೀ ಹನುಮಂತ, ಶ್ರೀ ಹನುಮಂತ. घटिका चलदि निंತ ಶ್ರೀ ಹನುಮಂತ, ಶ್ರೀ ಹನುಮಂತ, ಶ್ರೀ ಹನುಮಂತ. ಹನುಮಂತ ಹನುಮಂತ, घटिका
गोड गोड तुझे नाम विठ्ठल विठ्ठल रे, गोड गोड तुझे नाम विठ्ठल विठ्ठल रे, आनंद झाला माझा मन विठ्ठल विठ्ठल रे, आनंद झाला माझा मन विठ्ठल विठ्ठल रे, गोड गोड तुझे नाम विठ्ठल विठ्ठल रे, गोड गोड तुझे नाम विठ्ठल विठ्ठल रे. नेसुनी पिवळ पितांबर राहिल समोर, नेसुनी पिवळ पितांबर राहिल समोर, नाचती आनंद गोपाळ, नाचती आनंद गोपाळ, नाचती आनंद गोपाळ, नाचती आनंद गोपाळ, गोड गोड तुझे नाम विठ्ठल विठ्ठल रे, गोड गोड तुझे नाम विठ्ठल विठ्ठल रे. ताळ मृदंग वाजती राम कृष्ण उच्चारिती, ताळ मृदंग वाजती राम कृष्ण उच्चारिती, नाचती आनंद गोपाळ, नाचती आनंद गोपाळ, नाचती आनंद गोपाळ, नाचती आनंद गोपाळ, गोड गोड तुझे नाम विठ्ठल विठ्ठल रे, गोड गोड तुझे नाम विठ्ठल विठ्ठल रे. चंद्रभागे उत्तम स्नान स्नान पतित पावन, चंद्रभागे उत्तम स्नान स्नान पतित पावन, नाचती आनंद गोपाळ, नाचती आनंद गोपाळ, नाचती आनंद गोपाळ, नाचती आनंद गोपाळ, गोड गोड तुझे नाम विठ्ठल विठ्ठल रे, गोड गोड तुझे नाम विठ्ठल विठ्ठल रे. विठ्ठल विठ्ठल रे, गोड गोड तुझे नाम विठ्ठल विठ्ठल रे, गोड गोड तुझे नाम विठ्ठल विठ्ठल रे. पाहत पाहत विठ्ठल मूर्ती भानुदास की विश्रांती, पाहत पाहत विठ्ठल मूर्ती भानुदास की विश्रांती, नाचती आनंद गोपाळ, नाचती आनंद गोपाळ, नाचती आनंद गोपाळ, नाचती आनंद गोपाळ, गोड गोड तुझे नाम विठ्ठल विठ्ठल रे, गोड गोड तुझे नाम विठ्ठल विठ्ठल रे, आनंद झाला माझा मन विठ्ठल विठ्ठल रे, आनंद झाला माझा मन विठ्ठल विठ्ठल रे, गोड गोड तुझे नाम विठ्ठल विठ्ठल रे, गोड गोड तुझे नाम विठ्ठल विठ्ठल रे. समचरण सरोजं सान्द्रनीलाभुजाबं
गगनविहितपाणिं मण्डनं मण्डनाना तरुणतुलसीमाला कन्दरं कञ्जनेत्रं हृदयधवलहासं विठ्ठलं चिन्तयामि विठ्ठलं चिन्तयामि भक्तवत्सला पंडरीराया भक्तवत्सला पंडरीराया विठ्ठला हरी विठ्ठला विठ्ठला पिडियन्नकैया विठ्ठला पिडियन्नकैया विठ्ठला पिडियन्नकैया विठ्ठला पिडियन्नकैया भक्तवत्सला पंडरीराया भक्तवत्सला पंडरीराया विठ्ठला हरी विठ्ठला विठ्ठला पिडियन्नकैया विठ्ठला पिडियन्नकैया
ಸಂಕ್ಷಿಪ್ತ. ಜಯ ನಾರಾಯಣ ಜಯ ಜಗಕಾರಣ ಜಯ ದ್ವೈಪಾಯನ ರಘುರಾಮ ಜಯ ನಾರಾಯಣ ಜಯ ಜಗಕಾರಣ ಜಯ ದ್ವೈಪಾಯನ ರಘುರಾಮ ಜಯ ಭಾರತಿ ಪತಿ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ಜಯ ಭಾರತಿ ಪತಿ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ಜಯ ಮಧ್ವನಿ ಜಯ ಬಲ ಭೀಮಾ ಜಯ ನಾರಾಯಣ ಜಯ ಜಗಕಾರಣ ಜಯ ದ್ವೈಪಾಯನ ರಘುರಾಮ ಜಯ ನಾರಾಯಣ ಜಯ ಜಗಕಾರಣ ಜಯ ದ್ವೈಪಾಯನ ರಘುರಾಮ ಯಾದವ ಕೇಶವ ಉಪೇಂದ್ರ ಯಾದವ ರಾಘವೇಂದ್ರ ದೇವೇಂದ್ರ ಗುರು ಯಾದವ ಕೇಶವ ಉಪೇಂದ್ರ ಯಾದವ ರಾಘವೇಂದ್ರ ದೇವೇಂದ್ರ ಗುರು ಮಾಧವೇಂದ್ರ ಜ್ಞಾನೇಂದ್ರ ಯಾದವ ಮಾಧವೇಂದ್ರ ಜ್ಞಾನೇಂದ್ರ ಯಾದವ ಉಪೇಂದ್ರ ರಾಜೇಂದ್ರ ಕಲ್ಪತರು ಜಯ ನಾರಾಯಣ ಜಯ ಜಗಕಾರಣ ಜಯ ದ್ವೈಪಾಯನ ರಘುರಾಮ ಜಯ ನಾರಾಯಣ ಜಯ ಜಗಕಾರಣ ಜಯ ದ್ವೈಪಾಯನ ರಘುರಾಮ ವಿಷ್ಣು ತೀರ್ಥ ಸುರೇಂದ್ರ ವಿಭುದೇಂದ್ರ ಸಹಿಷ್ಣು ಸುಮತಿ ವಸುದೇಂದ್ರ ಯತಿ ವಿಷ್ಣು ತೀರ್ಥ ಸುರೇಂದ್ರ ವಿಭುದೇಂದ್ರ ಸಹಿಷ್ಣು ಸುಮತಿ ವಸುದೇಂದ್ರ ಯತಿ ಭುವನ ಗೋಡೆಯ ವರದೇಂದ್ರ ಸುಕೃತೀಂದ್ರ ಭುವನ ಗೋಡೆಯ ವರದೇಂದ್ರ ಸುಕೃತೀಂದ್ರ ಸುಧೀಂದ್ರ ಗುರುನಿ ಮಗೆ ಗತಿ ಜಯ ನಾರಾಯಣ ಜಯ ಜಗಕಾರಣ ಜಯ ದ್ವೈಪಾಯನ ರಘುರಾಮ ಜಯ ನಾರಾಯಣ ಕಾರಣ ಜಯ ದ್ವೈಪಾಯನ ರಘುರಾಮ ಕಾಶಿ ಮಠದ ಸನ್ಯಾಸಿ ಶೇಷ ಹರಿ ವ್ಯಾಸ ರಘುಪತಿಯ
ನೋಡುವ ಬನ್ನಿರೈ ನಮ್ಮ ಗೋಪಾಲ ಕೃಷ್ಣ ದೇವರ ಪೂಜೆಯ ಭಾರತೀಯ ನೋಡುವ ಬೇರಿ ತಮ್ಮಟೆ ತಾಳ ಮದ್ದಳೆ ಜಾಗಟೆ ಪರತರ ಪರತತ್ವ ಪರಮ ಪಾವನಗೆ ಪರಮ ಮಂಗಲ ಶುಭದಾಯ ಪರಿಪೂರ್ಣ ಪರಬ್ರಹ್ಮ ಇಂದು ಶ್ರೀರಂಗ ದೇವರ
ಕೋಟಿ ಪ್ರತ್ಯರಿರಲು ಹಾಟಕಾಂಬರನ ಸೇವೆ ಸಾಟಿ ಇಲ್ಲದೆ ಮಾಡಿ ಪೂರ್ಣ ನೋಟದಿಂದ ಸುಖಿಸುತ್ತಿಹಳು ಛತ್ರ ಚಾಮರ ಪ್ರಜನ ಪರ್ಯಂಕ ಪಾತ್ರ ರೂಪದಲ್ಲಿ ನಿಂತು ಚಿತ್ರ ಚರಿತನಾದ ಹರಿಯ ನಿತ್ಯ ಸೇವೆ
प्रसाद पिंडे प्रसाद श्री सुकृतेंद्र स्वामी सेवा प्रतिष्ठान डॉक्टर दयानंद पेंट डी सतीश पेंट फैमिली डी रमेश कामत श्री वेंकटरमण देवस्थान सोमेश्वर सुजीत कमलाक्ष नायक प्रहलाद भट श्री रवींद्र नायक श्री लक्ष्मी नरसिंह भजना मंडली उल्लाद दामोदर हेगड़े वेंकटेश रोदानी रामदास राव संतोष शणै प्रकाश प्रभु आशा कामत रमेश मल्ल्या कृष्णमूर्ति शानबाग दयानंद हेगड़े भगविष्णु सेवेचे संजना गौतम भाई रामनाथ किणी विघ्नेश कामत ओमान राजोपचार सेवेचे डी वेंकटेश कामत डी सतीश कामत एम आनंद शणै ओमाना सेवेचे डी सुरेश कामत माधवराव प्रभाकर प्रभु सुमति आर भट डी रवींद्र नायक एमपी यज्ञेश उमेश भट अर्पिता शानबाग कोटा सुरेंद्र यशभाई मीरा शानबाग अपर्णा शानबाग एम विघ्नेश पडियार बी श्रीनिवास किणी अच्युत कामत अजय कामत अनुश्री कामत बी रविशंकर प्रभु बी उदय प्रभु बी किरण प्रभु बी श्रीकांत प्रभु सुनील प्रभु श्रीकर किणी सुरेंद्र प्रभु चन्नकेशव भंडारी राघवेंद्र कामत रमेश प्रभु नितिन प्रभु शिवानंद प्रभु एस माधव भक्ता सुरेश भाई వెళ్ళండి సార్ ప్రసాద్ ఇవ్వండి మీరు వెళ్ళండి
ಪ್ರವೇಶ ಪ್ರವೇಶ ಪ್ರವೇಶ